Like, subscribe, and get notified. Agriculture is a tough occupation, especially as far as farm labor is concerned. It is extremely difficult to get laborers to harvest the fields. In this scenario, Fathoda MLA Vijay Sardesai provided a harvester for harvesting fields of 270 farmers at Agalli, Fathoda. Farmers say that thanks to him, they have started recultivating their fields. शेत रोयता ती टोटल 270 फार्मर्स आसात आनी सगळी म्हणल्यार आख्खी फूल एरिया जी आसा ती शेत रोवपा आमकां सदांच वर्सान वर्स आयज जाली 20 वर्सां आमचो आमदार सर विजय सरदेसाय आमकां सदांच हेल्प करता हार्वेस्टिंगाकूच न्हू पूण सगळें जें शेतान रोवपा आमकां जें कितें लागता बीन सारें जावं आतां ट्रॅक्टरूय बीक आनी हार्वेस्टिंग सो आमकां हें सगळें सरान फ्री दिल्ले कारणान जी शेतां पडींग आसलेलीं जी शेतां लोक हे म्हारगाई लागून आनी लोकूय ते भाशेन मेळनासलेलो देखून आमी शेतां थोड्यांनी सोडलेलीं पूण तीं शेतां आयज सगळीं रोवपा लागल्या आनी खूब बरें दिसता आमकांय बी की जी आमची यूथ आसा तिवूय बी आपले जे घरांतले घरची शेतां आसा तें रोवपाक तिवूय मुखार सरलें आनी हें सगळें तेका लागून आमकां मुखार काडलें देखून आमी सरा सदांच उपकारी आसा आनी आमी सरा सदां थँक्यू म्हणटाय आनी हेज्या मुखारूय बी आमकां सदांच सराचो सपोर्ट आसात इतलें हें शेत जें हार्वेस्टिंग करून जाले उपरांत भाजी रोयताय आमी सगळीं फातोडेकारां आनी ती भाजी रोवपाक कांय शेतांनी उदो मेळना सो तें उदो मेळना जाल्ले कारणान रोवपा मेळनाशिल्लें पूण सरान जे ग्रुपांनी सेल्फ हेल्प ग्रूप केल्ले आसा जे भाशेन सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तशी फार्मर्सांचे ग्रूप केल्ले आसात आनी ते फार्मर्सां थ्रू सरान आमकां एक शेतांनी बांय मारून दिल्ले आसा ते बांय जाल्ले कारणान लोकांक सगळ्यांक भाजी रोवपा मेळटा आनी भाजी रोयली उपरांत पासून ती भाजी जी पिकावळ आमची जाता ती रोवपाक मार्केटान तर आतां सरान सांगलां मार्केटान खूब जाणां भाजी रोवपाक गेले जाल्यार विकपाक गेल्यार त्रास करता पूण सरान आमकां फातोडा जे स्टेडियम थिंगा आसा थिंगाय पासून शेतकारांक भाजी कोण रोयता ती पिकावळ विकपाक जाग दिल्लो आसा आनी आतां हालींच आमचे थिंगा शेतान चंद्रवाडो ते सायडीन कोंबळेवळ म्हणल्यार कोण वळखता आमचे शेतकार बी थिंगा आख्खो व्हडलो वळ तो सो तो वळ उदक सगळें भरोन शेतान येतालें आनीक शेतकारांची सगळी जे पीक जाता तें पाड जातालें सारकें शेत जमनी लागतालें आनी पिड्यार जातालें पूण सरान लास्ट एका पावसा दिसांनी शेत रोयचे पयलें JCB बी घालून तो उस्पून दिल्लो आनीक मागीर तेन्ना आमी सगळीं शेतकारान वचून सरा सांगलेलें की सर आमकां मातशें तो वळ बांदून दी म्हूण कित्याक एवरी टायम ते भाशेन जाता आनी शेत पिड्यार जाता म्हणून पण सरान सगळ्याचें आमकां मागणें आयकिलें आनीक तो वळ जाल्लो आसा आनी 6+ करोडाचो तो प्रोजेक्ट पास जालो म्हूण आमकां सरान सांगलां सो 24 hours 365 days फातोर्डा ग्रीन उरतलें शेतां लोक रोयतले आनी लोक रोवन ताजे पिकावळ काडून तांकां कितें तरी फायदो जातलो म्हळ्यार सबसिस्टन्स आनी इंडिजिनस पॉप्युलेशना खातीर आमचो फोकस आहा सो हें सोंपून आमी इमिजिएटली सगळ्या शेतकारांक बिहायंड दितले वेजिटेबल ट्रॅक्टर दिलो ट्रॅक्टर आमचे कडेन आसा आतां बांयो मारूंक जाय त्यो आनी बांयो मारतले थोडे कडेन फ्लडींग प्रॉब्लेम जाला नाल्लाचो इशू आहा तो बी आमी सगळे पयलींच घेतले हार्वेस्टिंग जाता म्हणल्यार रोखडेंच तें स्टार्ट जातलें Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim.
We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Like, subscribe, and get notified.